तरी MP सडनली कोणाक विचारता ना विचारता येवन डायरेक्ट वेल्डिंग मारपाक लागले. म्हाका दिसता कोणाचो तरी कंट्रोल ना हांगासर वास्कोन मुर्मुगांवान हे तालुक्यान खंय तरी हे विकून काडला. MPA जावं गोवा शिपयार्ड जावं खंय तरी कोणाचोच कंट्रोल ना. आपणाक येता तो राजा समजता, येता ते जाय तशें चल्ला. म्हाका दिसता लास्ट टायमूय जेन्ना फ्लायओव्हरांतल्यान थंय गेट घातलेली BJP मंडळ जावं तेंचे कार्यकर्त्यांनी थंयसर मोर्चा म्हणून येयलो. म्हाका दिसता हँड इन ग्लावज म्हणटा हांव, खंय तरी लोकांच्या दोळ्याक उदीक लावपाक खंय तरी हें घडटा. काल सुद्दां लोकल MLA वास्कोचो येयला आनी थंयसर आपूण वेल्डिंग मारता थंय रावला आनी आपुणूच झगडटा आपल्या सरकारा कडेन. हें कितें चल्लां? तुमी डबल इंजीन सरकार म्हणटा मरे, खंय गेलें डबल इंजीन सरकार? खंय गेलें? एक इंजीन फेल, आतां दुसरें फेल जावपाचें आहा 27 तुमी लोकांक खंय तरी वास्कोकारांक मुरगांवच्या लोकांक खंय तरी दोळ्याचेर उदीक लावपाक सोदतात. तुमीच येता आनी तुमच्याच सरकाराच्या अगेन्स्ट बळ घालतात. हे खंय तरी अशें जावपाक जायना आनी हेजेर कठोर खंय तरी एक्शन जावपाक जाय. सपोज तेंचे कडेन जायना, तेंच्यांनी हात वयर काडचे. आमचो पक्ष काँग्रेस पार्टी ना जाल्यार खंय तरी आमच्या MPक घेवन आमी MPA चेअरमॅना कडेन खंय तरी मोर्चा व्हरतले. पळय जेन्ना चेअरपर्सन आसलो पळय, आमी एक रेजोल्युशन घेतलेलें. हांव चेअरपर्सन आसतना की MPT जावं शिपयार्ड जावं सगळे नेवल आसूं तांकां आमी टॅक्स बसोवपाक जाय म्हणून. आनी खंय तरी ते आजून घडलेलें ना. आतां न्यू चेअरपर्सन जालो, दुसरो टर्म येयलो आनी हांगासर हे पळय तुमच्या सायडीकूच खंय तरी एक नेवल बिल्डींग काडटा. ना ताका अप्रुवल लागना ना कांय ना, डायरेक्ट येता आनी ते हें करतात. हें चल्लां कितें? तुमी एक बोर्ड घातल्या थंयसर हाडून, कोणाचें परमिशन आसा? बोर्ड घातल्या, खंयचे स्टॅच्यू हाडून घालतात, कोणाचें परमिशन घेतात. वास्कोन खंय तरी दादागिरी चल्ल्या, आपणाक जाय तशी मनमानी चल्ल्या, कांय पडलेलें ना लोकांचे. तुमी MPT आसा, शिपयार्ड आसा, वास्कोकारांक जॉबाक लायल्या तें ना, तें जायना. तें तेंचे कडेन आमदारां कडेन कांय जायना. ते बेश्टे वचून मेळटात, बरे हातीच्यो घडयो घालून बसतात सुशेगाद आनी येतात. ते कितें उलयतात भितर वचून? फक्त चाय पानी आनी काजूच्यो बियो खाल्यो म्हणून जाता? लोकांक जॉब दिवपाक जाय. वास्कोन कितें आसा? गोवा आमचें एक टुरिजम आनी हेंच्यांनी कोळशाचो हब करून उडयल्लो आसा वास्को. कांयच जायना जॉबां. अरे MPT आसा, गोवा शिपयार्ड आसा, खंय तरी जॉबां मेळपाक जाय मरे. आमकां गोवा गव्हर्मेंटाची गरज ना. जेन्ना शिपयार्ड आनी MPT जेन्ना एम्प्लॉयमेंट जाता, आमकां गोवा गव्हर्मेंटाची गरजूच ना. इतलें आमचे कडेन आसा. हे खंय तरी टोटल फेल्युअर जालो. वास्कोचो आमदार जाल्यार फेल्यूर जाल्लो आसा. हांव मागता तेजे कडेन, 1.5 वर्स आसा. हांव सांगता म्हणून तरी कर. मातशे दोळे उगड आनी लोकांक एम्प्लॉयमेंट दी. सिद्धेश कलंगुटकर, वास्को ब्लॉक प्रेसिडेंट काँग्रेस. आणि आयज हे जे आमी हांगासर गेट जी बंद केल्ली आसा ती आमचे कितलीच वर्सांची पायवाट. देस्तेरोच्यान वास्को येवपाक लोक, बारीक लोक सगळे थंयसरल्यान येतात. हांगासर आमच्या भावांची, क्रिस्तांव भावांची एक चॅपल आहा, थंय चॅपलाक येवपाक कितलेशे लोक ही पायवाट यूज करताले. आयज ती बंद करून उडयल्ली आसा. आयज MPAचो डिसिजन ह्यो आनी लोकल अथॉरिटीजांक ना लोकल आमदाराक कॉन्फिडन्सान घेवन हेंच्यांनी हें केल्लें आहा. सो हें म्हाका विचारपाक सोदता हांव की कितें चल्लां हें वास्कोन? म्हणल्यार कोण विचारपी आसा, कोण पळयता हें सगळें, काय बेश्टेच वाऱ्यार सोडलेलें आहा वास्को? आयज त्या कारणाक लागून हांगासरल्यान जे लोक पळयता आसतले तुमी, ह्या रेल्वे ट्रॅका वयल्यान क्रॉस जावन येत आसा. आमी हांगा आसलेले एक 50-60 लोक अशे हांगासरल्यान येयल्ले आहा. सो हें मातशें खंय तरी रिस्की जालां आनी म्हाका दिसता ही कोणें तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन मातशें MPA कडेन वचून उलोवपाक जाय. ही दादागिरी चलची ना वास्कोन, इतलें सांगपाक सोदता हांव. सिद्धेश कलंगुटकर, वास्को ब्लॉक प्रेसिडेंट काँग्रेस. आणि आयज हे जे आमी हांगासर गेट जी बंद केल्ली आसा ती आमचे कितलीच वर्सांची पायवाट. देस्तेरोच्यान वास्को येवपाक लोक, बारीक लोक सगळे थंयसरल्यान येतात. हांगासर आमच्या भावांची, क्रिस्तांव भावांची एक चॅपल आहा, थंय चॅपलाक येवपाक कितलीच. म्हजें नांव साईश आनी हांव मुरगांव ब्लॉक प्रेसिडेंट काँग्रेसीचो. आयज हांगा येवचें कारण म्हटलें की आमची, तुमी आतां वाट जाणाच आसतले, MPAन जी आयज बंद केल्ली लोकांची. आमी जावंक नासलेले तेन्नासून भुरग्या वाट, आमच्या डॅडीच्या पोतार आमचे जाणटे सगळे ती पांय वाट यूज करताले. जे बायणाकारांक आनी म्हण तूं आमचे देस्तोरोचे हेल्मंतीचे सगळे लोकांक वास्को कनेक्ट करताले. जी ते MPAन आयज बंद केल्लेली आहा. आनी म्हाका अशें दिसून येता की आयज त्या दोनूय आमदारांक ते कॅर करिना, MP जे आहा ते, आनी चेअरपर्सनाकूय कॅर करिना. हेजेर हांव कितें
म्हजें नांव साईश आनी हांव मुरगांव ब्लॉक प्रेजिडंट काँग्रेसीचो. आयज हांगा येवचें कारण म्हटलें की आमची तुमी आतां वाट जाणाच आसतले एमपीएन जी आयज बंद केल्ली लोकांची. आमी जावंक नासलेले तेन्नासून भुरग्या वाट आमच्या डॅडीच्या पोतार आमचे जाणटे सगळे ती पांय वाट यूज करताले. जे बायणाकारांक आनी म्हण तूं आमचे देस्तोरोचे हेल्मंतीचे सगळे लोकांक वास्को कनेक्ट करताले. जी ते एमपीएन आयज बंद केल्लेली आहा आनी म्हाका अशें दिसून येता की आयज ह्या दोनूय आमदारांक ते कॅर करिना एमपी जे आहा ते आनी चेअरपर्सनाकूय कॅर करिना. हेजेर हांव कितें म्हजें नांव साईश आनी हांव मुरगांव ब्लॉक प्रेजिडंट काँग्रेसीचो. आयज हांगा येवचें कारण म्हटलें की आमची तुमी आतां वाट जाणाच आसतले एमपीएन जी आयज बंद केल्ली लोकांची. आमी जावंक नासलेले तेन्नासून भुरग्या वाट आमच्या डॅडीच्या पोतार आमचे जाणटे सगळे ती पांय वाट यूज करताले. जे बायणाकारांक आनी म्हण तूं आमचे देस्तोरोचे हेल्मंतीचे सगळे लोकांक वास्को कनेक्ट करताले. जी ते एमपीएन आयज बंद केल्लेली आहा आनी म्हाका अशें दिसून येता की आयज ह्या दोनूय आमदारांक ते कॅर करिना एमपी बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही कितें रिस्कीत आहा ही करपाचें. पण हेजेर कितें ते बेगीन सुटावो काडचो. बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही कितें रिस्कीत आहा ही करपाचें. पण हेजेर कितें ते बेगीन सुटावो काडचो. बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही कितें रिस्कीत आहा ही करपाचें. पण हेजेर कितें ते बेगीन सुटावो काडचो. बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही कितें रिस्कीत आहा ही करपाचें. पण हेजेर कितें ते बेगीन सुटावो काडचो. बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही कितें रिस्कीत आहा ही करपाचें. पण हेजेर कितें ते बेगीन सुटावो काडचो. बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही कितें रिस्कीत आहा ही करपाचें. पण हेजेर कितें ते बेगीन सुटावो काडचो. बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही कितें रिस्कीत आहा ही करपाचें. पण हेजेर कितें ते बेगीन सुटावो काडचो. बायलां सुद्दां अशी तलत येवंक लागलेली आहा. ही खूब आमचे बायलांक म्हण दादल्यांक जाणट्यांक सगळ्यांक ही